ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी मोगा विशयंत नियाळया. देवाच्या मोगाची लक्षणां आमी आयकुया. देवाचे उतर ह्या घडये नियाळ करया. सकटां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां सांगता. मनशाच्या आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी, किणकिणतल्या थाळा बरी, प्रवाद करचे देणे म्हाका आसात जाल्यार आनी गुपी संगतीची परिपूर्ण जनवाय म्हाका आसात, वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वससो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव कांयच न्हय. सर म्हजे आस्त बदी दुर्बळ्यां पुसोवंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मत्सर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, अहंकारान भरना, मोग मर्यादे विदें चलना, स्वंतादय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोश पावना, बघा सत जिखलेलें पळोवन संतोश पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सदमनता, सगळें बरवसता, सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीं सराना. प्रभाताचें उलोवणें आखेर जातलें, विचित बसांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले, जनवायची देणी न पयस जातलीं, कित्याक आमची जनवाय आपूण आनी आमचे प्रवादी आपूण. पूण संपूर्ण आसा तें आयकल्ल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नाश जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्यां बरी उलयतलो, भुरग्यां बरी समजतलो, भुरग्यां बरी चिंततलो. आतां जाणटो जाताच भुरगेपणाच्यो सत संगती हांवें सोन सोडल्यात. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले हांव. आतां थोडें थोडें मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. अशें आसता भवार्थ, बरवस आनी मोग ही तीन मात बाळटात, पूण हांचे मदें मोगच श्रेश्ठ. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मोगाचो वांजेल आमी वाचलो, मोगाचें उतर आमी आयकलें. ह्या मोगाच्या उतरांत सगळें जिवीत साठ आपला म्हणलें आमकां कळीत आसा. पूण आयचो नियाळ देवाच्या मोगाची लक्षणां आमकां कळयतलो. तर देवाच्या मोगाची लक्षणां कसली? पयलें, देवाचो मोग सॅक्रिफिसाचो मोग. जोआंचो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 16 म्हणटा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो, ताका सदमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या, बघा ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या. देवान ताकाच आमचे खातीर समर्पिलें. देवान ताच्या पुताक आमचे खातीर धाडलो आनी ह्या पुताक सॅक्रिफीस जावन आमचे खातीर कुडसार भेटयलो. कसलो मोग पळया मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. देवाचो मोग सॅक्रिफिसाचो मोग. ताच्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिल्लो मोग तो. ह्या मोगा खातीर आमी ऋणी जाय. देवाचो मोग शर्तविने मोग, अनकंडिशनल म्हूण सांगतात. रोमाघरां बरयलें पद अध्याय 5 वाक्य 8 म्हणटा, पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता म्हूण आमकां दाखोवन दिलें. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवान आपल्या पुताकच आमकां ओपून दिवन
कसलो मोग हांव तुमचो करता म्हणून ताणें कुडसार पावन ताच्या पुता मारिफात दाखयलो. एकल्याच पुताक, ताच्या मोगाच्या पुताक आमचे खातीर कुडसार भेटयलो. शर्त विने मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, खंयचे शर्त ताणें आमचे मुखार घालूना, खंयचे कंडिशन आमचे मुखार ताणें दवरुना. बगार ताणें आपणाच्या पुताक आमचे खातीर समर्पून दिलो, शर्ता विने समर्पून दिलो. तसलो मोग देवाचो मोग, देवाचो मोग, बक्षण्याचो मोग. लोकाचो वांजेल अध्याय 20:3 वाक्य 30:4 जेजू कुडसार थावन म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. तुमी पॅशन ऑफ द क्रायस्ट फिल्म पळयलां जाल्यार थंयसर जेजूची 24 वरांचे कश्ट आमकां दाखयतात. आनी ताका थंयसर मारची रीत, ताची केळकुळां करची रीत, ताका विकृत करची रीत, ताका नेगार करची रीत, ताका सबार रितींनी केबडायो करची रीत, ताका जिवीशी मारची रीत, हें सर्व आमी तांतू पळयता. आनी त्या पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवींत जेजून भोगिल्ल्या कश्टांचो अनुभव आमकां जाता. आनी ह्या वेळार त्या कुडसार थावन तो म्हणटा, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हणलें नेनान. इतलें सकट त्या मनशांनी, त्या व्यक्तींनी, साधुसेवांनी, फारिसेवांनी ताका केलें जाल्यार तो तांचे वयर आपकार मनान दवरिना, तांचे वयर राग मतींत दवरिना. ताच्या उतरांत बक्षांनी आसा. तो म्हणटा, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हणलें नेनान. आमी वांजेलांत वाचतनाय, जेजूचो पाशां वाचतनाय हें सकट आमकां वाचूंक मेळटा. आनी ताचे वटेन ही उतरां थंयसर बरयलेलां, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हणलें ते नेनान. पळया कितलो व्हडलो देव, पळया आमचो, आमची काकुळट करचो, आमकां बक्षूंचो, आमचें बरेंपण पळोवचो. आमी ताका प्रत्युपकार दाखयनातल्यार तो आमचे ते उपकार दाखोवचो, तो आमचे ते मोग दाखोवचो, आमकां बक्षांनी दाखोवचो मोग. तो जेजूचो मोग, देवाचो मोग, गूण करचो मोग. मातेवाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 20 आनी 3 उपरांत जेजू तांच्या सिनेगॉगांनी शिकयत, राजाची बरी कोबार गाजयत, लोकां मदली 6 तरांची पिडाशिडां गूण करीत आख्ख्या गलिलेयांत तो भोंवलो. वय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, देवाचो मोग जावन आसा गूण करचो मोग. तो गूण करता, आमची पिडाशिडां ववयता. आमच्या पिडेशिड्या वेळार ताका आगबो मारतना तो आमच्या कुमकेक येता. आमच्या पिडेशिड्या वेळार आमकां तीर आदार दिता. आमकां तो गूण करता, कसली ती पिडा जावं दी, ताचे मुखार आमचें जिवीत उक्तें कर. आमी रडोवन गळगळ्यान म्हणल्या बरी रडोवन रुदान कर, ताचे मुखार दवरता आसतना तो आमकां गूण करता, तो आमकां आदार दिता. देखून जेजूचो मोग जावन आसा गूण करचो मोग. देवाचो मोग जावन आसा काकुळटीचो वा कणवळो मोग. मातेवाचो वांजेल अध्याय 9 वाक्य 30 आनी 6 म्हणटा, लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळायेन भरलें. गवळी नातल्या बोकड्या बरी घुसपडून ते बिजुडलेले जाल्ले. हें पळोवन जेजूक बेजाराय भोगता. त्या लोकां ते कणवळे भोगता. त्या लोकांची तो सेवा करूंक वेता, तांकां शिकोवंक तो वेता, तांकां 2 मासलेंनी आनी 5 उण्यांनी आजाप कर घट्ट खावंक तो दिता. कसलो मोग पळया, कणवळायचो मोग, जेजूचो मोग, काकुळटीचो मोग. ताच्या मोगान काकुळट आनी कणवळाय ओमतता. जेजूचो मोग सवे साखरेचो काळजाचो मोग. जोनचो वांजेल अध्याय 13 वाक्य 12 म्हणटा, शेसाचे पांय धुले उपरांत जेजू म्हणालो, हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजे. वय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, शिसाचे पांय धुल्ल्या जेजून आमकां एक सेवे साखरेचो लिसांव शिकयलें. ताणें आमकां आमी सेवा साखरी करी जाय म्हणून आमकां समजुनी दिली. आनी ह्या मारिफात त्या सेवे साखरेंत आमचें जिवीत आसा. आमी हेरांची सेवा साखरी करी जाय. हेरांतून सेवा आनी साखरी अपेक्षा करचे मात्र न्ही, आमी ती हेरांक पाटय जाय म्हणून ताणें शिकयलें.
जेजूचो मोग संतोष भरीत काळजाचो मोग कीर्तन मोत तू वाक्य आनंद म्हणटा म्हजो विळाप तुवें नासान बदलिलाय म्हजे गोन्य वस्तूर काडलाय आनी आनंदान म्हाका न्हेसयलाय पळया मोगाच्या भावना आनी भयणीनो केन्ना देवाचो मोग आमच्या जिवितांत भरता तेन्ना आमी रुदान करतली नाचतांव हांसतांव खेळतांव संतोष भरीत भरतांव गोन्य वस्तूर घाल्ली ती काडतात आनी आनंदान बरे वस्तू न्हेसून संतोषान भरतात म्हणजे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो केन्ना जेजूचो मोग आमच्या जिवितांत येता केन्ना देवाचो मोग आमच्या जिवितांत पेटता तेन्ना आमी संतोषान बदलता आनी संतोषाची व्यक्ती जाता देवाचो मोग सोडवणेचो तारण हाडचो मोग रोमाकारां बरयलें पथाध्याय 6 वाक्य 20 आनी 3 म्हणटा पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ दिणे क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजू ते आमकां लाभलां ते सासणाचें जिवीत वय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो देवाचो मोग सोडवून हाडचे तसलो मोग ताच्या संतोषांत आमी रावता जाल्यार आमकां सोडवण मेळटा तारण मेळटा आमचें जिवीत सर्व रितीच्या बरेपणान भरता देखून त्या जेजूक आमी अर्गां दी जाय आनी त्या जेजूचो संतोष आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक जाय आनी हो सोडवणेचो आनी तारणेचो मोग आमी भोगता आसतना आमी देवाचो मोग भोगता आनी देव आमच्या जिवितांत ताचो मोग दिता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हो नियाळ आखेर करच्या पयलें एक गडीत तुमचे मुखार दवरूंक हांव वाशेतां कोलकाताच्या भगवंत मदर तेरेजाच्या जिणेंत घडलेलें गडीत हे पडी आसा एक पटी कॅन्सर पिडेन सगळोच कुसोन घाण येवच्या एका पिडेस्ताक भगवंत मदर तेरेजाच्या आश्रयाक काडलो त्या मनशाच्या कुडीतान येवची घाण पळोवन थंयसर पिडेस्तांची सेवा करतली सर्वां पयस रावली तांकां ह्या व्यक्तीची सेवा करूंक मन नातलें कित्याक म्हळ्यार तितली घाण त्या कुडीतावन येतली त्या पिडेस्ताचे घाई नितळ करूंक कोणूच तयार नातली तेन्ना मदर तेरेजा ताचे सरशी गेली आनी ताका तिणें नितळ केलो ताचे गायांक वखद लायले आनी बँडेज बांदले भोव मोगान केल्ली साखरी पळोवन तो पिडेस्त भगवंत तेरेजा लागीं म्हणलो म्हज्या कुडीच्या गायांतावन येवची घाण तूं कशी सोंसताय ही आयकून मदर तेरेजान जाप दिली जेजून कुडसार सोंसुल्या दुखींक सरी केल्यार ही घाण कांयच न्हय तुवें सोंसच्या दुखाक सरी केल्यार ही घाण कांयच न्हय परत्यान सांगता मदर तेरेजान दिल्ली जाप जेजून कुडसार सोंसल्या दुखींक सरी केल्यार ही घाण कांयच न्हय तुवें सोंसच्या दुखींक सरी केल्यार ही घाण कांयच न्हय पळया मोगाच्या भावना आनी भयणीनो कसली उतरां पळया जेजून आमचो कितलो मोग केलो म्हणल्यार भगवंत मदर तेरेजा आमकां शिकयता आनी त्या घाण पडल्या कुडीक ती नितळ करता आसतना तिका जेजूचो अनुभव जाता आनी जेजून त्या कुडसार आपणाचें बलिदान दिल्ल्याचो अनुभव तिका जाता आनी त्याच अनुभवान बरोवन त्या व्यक्तीची ती सेवा करता तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आयच्या नियाळ्यान तुमी आयकलें कितें तुमी आयकलें जेजूचो मोग सॅक्रिफिसाचो मोग जेजूच्या मोगाक शर्तां नान जेजूचो मोग बोगसण्याचो मोग जेजूचो मोग गूण करचो मोग जेजूचो मोग काकुळतेचो वा कानवळो मोग जेजूचो मोग सेवे साखरेच्या काळजाचो मोग जेजूचो मोग संतोष भरीत काळजाचो मोग जेजूचो मोग सोडवणेचो आनी तारण हाडचो मोग वय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो त्या मोगांतय आमचें जिवीत आमी पेटवया त्या मोगांतय आमचें जिवीत आमी जळोवया त्या मोगांतय आमचें जिवीत आमी जियेवया त्या मोगांतय आमी जियेत आसतना आमकां दुसरें कांयच उणें आसचें ना तसो देव आमकां ताच्या कृपेन भरोवन दी आनी ताच्या कृपेन नितळ करून दी आनी आमचो मोग देवाच्या मोगा बरीच जावं दी म्हूण आमी मागया आयच्या ह्या संवसारान देवान केल्ल्या मोगा बरी हेरांचो मोग करूंक कश्ट कित्याक आमी सर्वां स्वार्थी आमचे थंय पाताक आसा उणेपण आसा देखून देवान केल्ल्या मोगा बरी आमी हेरांचो मोग करूंक फाटीं सरता
पूण हे घडी देवा तेय आमचें जिवीत आमी केंद्रीकृत करतना देवान केल्ल्या मोगा बरी आमी मोग करूंक जाय. देखून त्या प्रमाणे मोग करूंक जाय अशी कृपा ह्या मागण्याद्वारे आतां आमी मागया. मोगळा जेजू, तुवें सॅक्रिफिसाचो मोग आमचो केलोय, शर्ताविने मोग आमचो केलो, काकुळतीचो मोग केलोय, सोडवणेचो मोग केलोय. आमकां मोग कितें म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. तर मोगळा जेजू, तुवें केल्ल्या मोगा बरी आमचें जिवीत जियोंक आमी तुजें तसलो मोग करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन.